स्पीकर सर, आज आमी वंदे मातरम हे राष्ट्रगान हेच्या बाबतीत उलोवपाक उबे रावल्ले आसा आनी सगळ्यांनी आपआपणाचे विचार जे आसा ते मांडले. पण हे गीत गायताना आनी हे गीताचो स्मरण करताना आज कितलेशे देशभरान हुतात्मा जाले. तशेंच गोंयान 14 वर्सां जे झूज झगडले आनी तेच्या नंतर कितलेशे गोंयान हुतात्मा जाले त्यांचे पयलीं स्मरण करपाची गरज आसा. कारण एक जोशान आनी एक मातयेच्या भास आनी मातयेच्या उमेदीन ही माती राखपाक आनी ही आवय राखपाक हे जे आमचे गीत आसा हे गीत घेवन आमी फुडें गेले तेजे आमी स्मरण करपाची गरज आसा. आनी तांकां ह्या हुतात्मांक एक उलो आनी एक उमेद जी तेंच्यांनी आमच्या भितर आयज आमी सगळे हांगा बसल्या सगळ्यांच्या भितर निर्माण हाडली आनी फुडें बसून हीच उमेद निर्माण जातली हे घेवन आमी फुडें वचपाची गरज आसा. बंकिमचंद चतुर पंड्या यांच्यांनी हे गीत जे आसा ते बरयले आनी स्पीकर सर हे गीत अशें आहलें की आमच्या जो स्वतंत्र सैनीक जावं स्वतंत्राच्या लढ्यान कितलेशे जाण झुजले वाव दिलो सगळ्यांक तो एकटे घेवन फुडें वचपाचें गीत. ह्या गितान स्पीकर सर पयलू खूब कितें कितें म्हणटाले तेन्ना जेन्ना म्हणटाले तेन्ना ह्या गितांचो स्पिरीट घेवन म्हटल्यार कितें कोणाक मेळटलें म्हणून कोण वचनासलो. देशा खातीर झुजपाक आनी देश फुडें वचपाक लागून आमची आवय फुडें वचपाक लागून आवय उरपाक लागून आमचो भारत देशाचो अभिमान राखपाक लागून हे मातयेचो स्मरण करपाक लागून हे गितान जो वंदे मातरम जेन्ना म्हटलें तेन्ना प्रत्येक देशवासी जो आसलो तो एक झूज दिवपाक फुडें सरले. हे गीत जे आहले ते पयलू फक्त आमी म्हणनासले ते आमी फील करताले आमकां तेजें स्मरण आहलें. आमी फक्त पेट्रोलिझम म्हणनासले आमी म्हणटाले की हे आमकां वाचोवपाक जाय. एक जी झूज आसा एक क्रांती आसा ती क्रांतीची मोहीम म्हणटात ते ह्या गितान भितर सरली आनी देशभरान आमी पळयता तशेंच गोंयभरान हे गीत जावं हेजो स्मरण वंदे मातरम हो स्मरण घेवन आमी वाटचाल चल्ली. आयज हे गीत जे आहलें ते रिलेशनशीप आमच्या भितरले जे आमी सोयरे कशे एकटे जाताले लोक एकटे जाताले जाग्याची व्हॅल्यू जावं ह्या जाग्याक जे सॅक्रिफायसीस गरज आसा ते ह्या गिताचे द्वारे लोक फुडें सरोन सॅक्रिफायस दिताले. लोकां मदीं ती बिलॉंगींग आहली की आपणाक ह्या जाग्याक लागून कितें तरी दिवपाक जाय हे मायक लागून हे आवयक लागून कितें तरी दिवपाक जाय आनी ती फिलींग घेवन आमी सदांच आमचे जितले स्वतंत्र सैनीक आहले ज्यांच्यांनी उलो मारलो आनी ते फुडें सरले ते ह्या गिताक लागून फुडें सरले. पण आयज स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा आयज आमी गोंयांत पळयता की ह्या मातयेक लागून न्हू आयज रियल स्टेटीक लागून खूब जाण फुडें सरता. आयज कितलेशे कडेन आमचे माती कशी वाचोवपाची ही माती कशी जगपाची हे आमचे दोंगर कशे राखपाचे हे आमची उदक कशें राखपाचें आनी हे आमचे सैम कसो राखपाचो हे सोडून आयज रियल स्टेट कशी राखपाची आनी रियल स्टेटीक कशें जगपाचें कशें तांकां फुडाकार दिवपाचो हेच्या बाबतींत विचार करता. आयज तुमी पळयता की गोंयान ज्या तरेन लँड यूज चेंज जाता कितलेशे जागे परिवर्तन जाले ते आयज कितलेशे भुंय मातेचे सपुत्र वंदे मातरम म्हणून भायर सरता आनी गोंयची गितां ती गावनूय भायर सरता की गोंय जेन्ना हे मातयेन मारलो उलो तेन्ना आमी रावले उबे. आमी कित्याक उबे रावले कित्याक आयज गोंयान तुमी पळयता की परिवर्तनाच्या नांवान गोंयच्यो कितलेश्यो जमनी ज्यो आसा त्यो परिवर्तीत जाता थंय लँड यूज चेंज जाता कन्वर्जनां जाता आनी मागीर गोंयची माती जी वयता. आयज आमी पळयता की आमच्यो न्हंयो ज्यो आसा ते न्हंयेन आमकां परमिशन घेवचें पडटा. आयज तो लगाव जो आसा तो मातयेच्या माय भुंयच्या भुरग्यांक आसा ह्या तरणाट्यांक आसा हे आवयंक आसा आनी तेकाच लागून तो उमेद आनी तो विचार घेवन आमी फुडें वयता. आनी तेच हे जे आमचे गायन आसा जे वंदे मातरमाचें गायन आसा हे कनेक्ट जावपाची गरज आसा. आमकां कनेक्ट जावपाची गरज आसा हांगा जितले जाण बसले तांकां कनेक्ट जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर हे गीत न्हू ही आमची आवय जेन्ना आवयक उलो मारता आमी आवयच्या सकयल प्रणाम करता तिका साश्टाक नमस्कार करता आनी ते आवयक आवय तूं माग आमचे कडेन कितें दिवपाक जाता ते आमी दिवंक शकता हे विचार करता. आनी वंदे मातरम हे अशेंच गीत जे गितान आमची आवय जेन्ना उलो मारता त्या आवयक लागून वाचोवपाक लागून त्या आवयचो जी जमीन आसा ती वाचोवपाक लागून त्या आवयची
जी न्हंय आसा ती वाचोवपाक लागून, ते आवयचे ते दोंगर आसा ते वाचोवपाक लागून आमी फुडें सरता आनी हेच ते गीत, त्या गिताक लागून आमी फुडें सरले. स्पीकर सर, आयज आमी पळयता की उदक जे आसा ते आमी न्हंयचे पिता. उदक आमकां जगपाक शिकयता. तशेंच जी माती आसा ते मातयेन आमी खेळटा, त्या मातयेचो धुल्ल पासून आमी घेता. पण आमकां माती केन्नाच काबार करिता, आमकां माती फुडें व्हरता. आयज ही मातयेचो जो बलात्कार जाता, ही माती जी काबार करपाक उठल्या, ती खंय ना खंय थांबोवपाची गरज आसा. आमी जेन्ना ह्या गिताक एक स्मरण करता, हे गीत जेन्ना फुडें व्हरता, तेन्ना सगळ्यांनी अभिमानान ही माती राखपाचो प्रयत्न करपाची गरज आसा. आनी हो प्रयत्न समज जातलो ना, सगळ्यांनी एकजूटपणान हे मातयेक युनायटेडली सपोर्ट करपाचो गरज आसा. स्पीकर सर, वंदे मातरम हो फक्त आवाज न्हू, हो ग्रॅटिट्यूड, हो आमचो ग्रॅटिट्यूड ह्या मायक भुंयेक लागून, ह्या देशाक लागून, आनी हो ग्रॅटिट्यूड आमी राखूंक जाय. आमी पळयता की आमची जेन्ना जो घाम आमी गळयता, आयज कितलेशे शेतकार, आयज शेतकार आसूं, नुस्तेकार आसूं, जावं खंयच्याय जे कामगार आसूं, सगळे आपणाचे जो स्वेट, जो आपणाचो घाम गळयता, तो घाम घेवन एकजूट जाता आनी गांवाक लागून, जावं आपणाच्या देशाक लागून झूज मारता, आपणाच्या स्टेटीक लागून झूज मारता, तेन्ना तेंचेर अन्याय जावपाक जायना. ते आयज उलयता तेन्ना तेंकां सांबाळपाक जाय, तेंकां आमी फुडाकार दिवपाक जाय. आनी आयज म्हाका दिसता ह्या गिताचे द्वारे जेन्ना वंदे मातरम म्हणटा, आमकां सगळ्यांक जोश येता. स्पीकर सर, आमी पळयता की आमचो जो जमीन आसा ही आयज एक्सट्रॅक्ट जायत आसा. ह्या जमनीची व्हॅल्यू जी आसा, ही व्हॅल्यू ह्या वंदे मातरम गितान आसा. कित्याक जमनीक लागून जेन्ना स्वतंत्र सैनीक झुजले, त्या टायमार प्रत्येक वेळा वंदे मातरम हे गीत जल्लोशान म्हणटाले. आनी प्रत्येक वेळा ते तेन्ना म्हणटा तेन्ना ह्या जमनीचो मोग तांकां येतालो. तेंचे कडेन तेजी ओनरशीप नासली. ते जेन्ना वयताले तेन्ना ते एकूच चिंतताले की आमची आवयन आमकां मारलो उलो, आनी ती आवयक लागून आमी वयता. आनी ती आवय वाचोवपाक आयज आमी सगळ्यांनी अभिमानान आनी एक डिग्निटीन फुडें सरपाची गरज आसा. जेन्ना फ्रिडम आमकां म्हणटा, ते फ्रिडम आमी घेतले, जावं हे फ्रिडम फुडें व्हरपाक आनी हे फ्रिडम आसपाक जाय. आमकां न्हू की कोणूय येतलो आनी मागीर आमकां कितेंय करतलो, हें जावपाक जायना. स्पीकर सर, आमी पेट्रोलिझम जेन्ना म्हणटा तेन्ना ओग्गी रावन आमी सगळे आयकोंक जाय. आमी अनाउन्स करता, आयज तुमी पळयता आयज कितलेशे प्रोजेक्ट, कितलेशे हे अनाउन्स करता, लोकांक विश्वासान घेयना. विश्वास हो लोकांच्या मदीं आसपाक जाय आनी तेकाच लागून वंदे मातरम ही एक गरज आसा. स्पीकर सर, आमी जेन्ना पळयता की आयज वंदे मातरमाचो उलो जेन्ना मारता तेन्ना आमी सेफ्टी चिंतना, आमकां कितें जातलें तें चिंतना, आमी कम्फर्ट चिंतना, आमचो कितें आसतलो म्हणजे कितें कम्फर्ट आसतलो तें चिंतना. मात तो जोश घेवन आमी फुडें सरता. आयज कितलेशे जाण झुजता मायक लागून, आवयक लागून, आमच्या गांवाक लागून, तेन्ना ते केन्नाच चिंतना की कितें जातलें, कोण आमकां भितूर उडयतलो, कोण आमकां मारतलो, कोण आमकां फोडटलो, हें कोण चिंतना. हें वंदे मातरमाचो जो गितान जो जोश आसलो तितून दिसून येता. स्पीकर सर, आमी खंयचोच जात, आमी खंयचे धर्म आनी जावं आमचो खंयचोच भास ही घेवन हे वचोंक ना. आनी हे वंदे मातरम जे गीत आसा, हे सगळे धर्माचो फेज जो आसा तो एकजूट हाडून आमकां झुजपाक शिकयलें. ह्या गितान आमकां जो करेज दिलो, खंयच आमी हेट्रेट करिनासतना मात मायक लागून झुजपाचो हो करेज ह्या वंदे मातरमाच्या गितान दिलो आमकां. आनी हे आमी सल्यूट करपाक जाय, हे आमी फुडें व्हरपाक जाय. स्पीकर सर, आमी पळयता की आयज आमच्या खूब जाणां भितर प्रायड येयल्लो आसा, एरोगन्स जाल्लो आसा. म्हटल्यार कितें, कोण कितें सांगता ना ते 100 जाण, 100 जाणांक आमी केअर करना, मात प्रत्येक जाणांक तो अभिमान आसा, तो प्रत्येक जाणांक तो रायट प्रोटेक्ट करपाचो आमकां सत्कार मेळपाक जाय. मात आयज ते दिसून येना. सो हो एरोगन्स खंय ना खंय आमी फाटी मारपाची गरज आसा. आमकां हो वंदे मातरमाची व्हॅल्यू दवरपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आयज आमी हे जेन्ना गीत म्हणटा तेन्ना मोगान आमी एकामेकाक वेलकम करपाची गरज आसा. आमी मोग सोडून आमी राग धरता, तो कितें करतलो, हो कितें करतलो, मात एकामेकाक समजोवपाची गरज आसा. तेन्नाच ह्या वंदे मातरमाची व्हॅल्यू फुडें वयतली. स्पीकर सर, आमी पळयता की कितलेच आतां वर्सां जालीं आमी कितें वयता आमचे कडल्यान तें चिंतपाची गरज आसा. आमी वचत आसा पण आमी चिंतना. लोक परत परत आमकां विचारता की कितें जालां, कितें जालां. सो हें चिंतपाचें सांडून आमी कशें फुडें वयतले हें चिंतपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमच्यो न्हंयो ज्यो आसा ते फक्त चॅनल न्हू, आमचे फॉरेस्ट आसा, जे आमचे फॉरेस्ट आसा ते फक्त परमिशन घेवपाक लागून न्हू, आमची सिटी आसा ते फक्त ट्रान्झॅक्शन्स करपाक लागून न्हू. स्पीकर सर, ह्या प्रत्येक हितून जो ग्रोथ आमचो आसा हो ग्रोथ आमी एकटे हाडपाक जाय. आमचो जो स्ट्रॉंग हे आसा, ग्राउंड आसा, हो प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा. स्पीकर सर,
आमची अस्तित्व, आमची आयडेंटिटी आयज प्रत्येक देशाची आयडेंटिटी आसा, तशीच जो आमचो भारत देश आसा तेजी आयडेंटिटी आसा, गोंय राज्याची आयडेंटिटी आसा. ही गोंय राज्याची आयडेंटिटी स्पीकर सर प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा आनी ह्या वंदे मातरमान आमकां तेच शिकयता. स्पीकर सर एकूच मिनिट. स्पीकर सर, आमी हे गीत फक्त गावपाचें न्हू, हे गीत आमी फील करपाची आनी हे गीत फील करता. मुखेलमंत्र्यान मातशें आयकोपाचें मातशें प्लीज. स्पीकर सर, हे गीत जे आसा हे फक्त आमी गावपाचें न्हू, हे गीत आमी फील करपाचें. ह्या गितान कितें म्हणटा की आमचो सॅक्रिफायस, आमी सॅक्रिफायस दिवपाची गरज आसा. आमी एन्टायटलमेंट आमकां हें आसा हो ब्रँडिंग करतले आनी मार्केटिंग करतले हें न्हू. ह्या गितान आमी कशें सॅक्रिफायस करतले, आमी कशें आमचो ओपिनियन मांडटले आनी आमचे आयडेंटिटी, आमचें अस्तित्व कशें राखतले हें दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की गोंयांत हें आयज खूब अशें जाता की कोण कोणाक केअर करिना, ते आपणाक जाय तशें करपाक सोदता. आयज सरकार आपणाक जाय तशें करपाक सोदता. आयज आमचे लोक जे आसा जे रस्त्यार येता, जे भायर सरता, ते प्रोटेस्ट करता, हेंकां आवाज दिवपाक जाय. हे वंदे मातरम म्हणटा, हे वंदे मातरमान आमकां दाखयता की आमी हे झूज मांडपाक जाय आनी हे झूज मांडपाक जेन्ना कोण फुडें सरता तेकाच डेमोक्रेसी म्हणटा की आमी हेंकां सगळ्यांक एकटे घेवन फुडें वयतले. स्पीकर सर, हांव एक मागता की आमी जेन्ना वंदे मातरम हे लावडली नेटान म्हणटा, जेन्ना आमी नेटान म्हणटा तेन्ना आमच्या भितर आमच्या जाणट्यांचे, जे जाणट्यांनी ह्या स्वतंत्र लढ्याक झूज दिले, ह्या मतेक झूज दिले, तेंची याद करपाची, आमी तेंचे सॅक्रिफायस याद करपाचे आनी तेन्नाच ह्या वंदे मातरमाक सारको जो दर्जो आमी दिवपाक शकता, ते 150 वर्साचे आयज आमी हे म्हणटा तो आमी फुडें दर्जो दिवपाक शकतले आनी ही मायभूंय जी आसा ती आमी राखपाक शकतले. सो स्पीकर सर, हांव मागता आनी आमकां दिसता आयज सीएम फुडें उलयतलो, तो सांगतलो, पण हे जे गोंयांत दृश्य जाल्लें आसा, हे दृश्य दिसता आमकां सगळ्यांक. लोक उलो मारता, लोक जे हे करता, देशभरातले हे आसा. सो हे राखपाक आनी आवय आमची जी उलो मारता ते आवयक लागून हे वंदे मातरम आमी फुडें व्हरपाक जाय. देव बरें करूं. ठीक आहे सर. आणि बलात्कार मातयेचेर म्हटल्यार इट इज अनपार्लमेंटरी वर्ड, हांवें डिस्टर्ब करूंक ना, पण अनपार्लमेंटरी वर्ड यूज करपाचे बंद करात म्हणून सांगात आनी तो एक्सपंज करात. ना स्पीकर सर, स्पीकर सर, बलात्कार ह्या वर्डाक व्हॅल्यू आसा. आयज ही माती जी आसा, ह्या मातयेच्यान लँड यूज 72 असल्या हितून हे लँड यूज चेंज जायत आसा. सो हेचो मिनींग जो आसा तो कसो मिनींग आसा, हो मिनींग बोलतात कितें काडपाचो, हो मातयेचेर बलात्कार जाता हो तेजो मिनींग आसा. एक्सपंज कर. सर